पावसानं आणि आता सध्या तुम्ही किती मागणी केली? पावसान आमकां जो त्रास जातालो एक्चुअली आमी पावसान भिंबेल बिचाचेर वयताले 4 महिने डिपार्टमेंट कडून आमी एप्रुवल घेवन नेवीचे पास घेतले आनी 4 महिने थिंगा आसताले भिंबेल बिचाचेर आनी तशीच थोड्या दिसांनी मागीर हॉलांत वयताले आनी परत खारेवाड्यार वयताले. सो सराक आमी इन्फॉर्म केले की आमकां तेजी प्रॉब्लम जाता. सो ते सरान आमकां एक क्रीक आमच्या फाटल्यान जो बायणा बिचाचे क्रीक आसा थिंगासर आमकां ते खोलाई करून थिंगासर सारके फॅसिलिटीज दिवन आमकां हे करपाचें म्हणून. सो तो प्रयत्न ऑलरेडी प्रपोजल पास जालो आनी तशीच पार्टीचो डिमांड जो जाल्लो आमकां एज पर स्कीम ऑफ डिपार्टमेंट की आमकां फिशरमॅनाक प्रोविजन आसा नेट बेंडिंग शेड ऑप्शन हॉल आयस प्लांट आनी रॅम्प हे पासून आमकां जेन्ना आमकां स्कीम कळ्ळी जाल्यार आमी डिपार्टमेंटाक प्रपोजल घायला आनी तेचीच सराक फॉलोअप करपाचें सराकूय एक इंटिमेशन दिलें की आमकां हे सगळें जाय. फ्रॉम दॅट डेसून आमकां चालू आसा तें काम चालू आमी ऑलरेडी आज आपयला डायरेक्टरान MLA सराक की आमचो एरिया आतां आयडेंटिफाय करपाचो. तो ऑलरेडी आयडेंटिफाय जाला आनी हेजे मुखार ते सराक आमी करता. जायते इश्यू जाल्ले रॅम्प तशेंच शेड आनी बाकीचे ज्यो पावसान तांकां जायतो त्रास जाता. सो कशें तुमी हँडल केला? पळय आयज सगळ्यांक पयलीं म्हणटा ते जे फिशर्समॅनाचे इश्यूज आसलेले आमचे डिस्कशन तेंचे कडेन जायत आसलेले आनी आयज मुद्दाम ते इन्स्पेक्शन करपाक लागून आमचो फिशरीजाचो डायरेक्टर आमचो बाब दिपेश आमच्या बरोबर आसा. तशेंच मॅडम सुप्रिटेंडंट ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंट मॅडम मेघा ह्यो आमच्या बरोबर आसा. आयज मुद्दाम ते तांचे डिपार्टमेंट आयज हांगा इन्स्पेक्शन करपाक येयलेले आसा, पळोवपाक लागून येयलेले आसा जे आयज आमचे फिशरमॅनाचे जे पेंडींग इश्यूज आसलेले तांकां जे नेट बायंडींग शेड जाय आसली, तांकां ऑप्शन हॉल जाय आसले तांकां थंयसर, तशेंच तांकां ते ट्रान्सपोर्ट करपाक लागून मागीर ते ऑप्शन जाल्या उपरांत तो एक विशय आसलो. तांकां रॅम्प जाय आसले बोटी वयर काडपाक लागून इन केस ऑफ एमर्जन्सी अशे तांचे वेगळे वेगळे इश्यूज आसलेले जे आमचे हांगा 2 एसोसिएशन आसा, एक देस्तेरूचे फिशरमॅन एसोसिएशन आनी एक आमचे बायणाचे फिशरमॅन एसोसिएशन. सो अशे हे 2 एसोसिएशन आसा जे हे हांगा आमचे नुस्तेकार भाव हे कितलीं वर्सां जालीं हांगा जे तांकां त्रास जाताले तांकां ही फेसिलिटी नासलेली हांगा. सो आयज मुद्दाम आयज आमचो डायरेक्टर आनी सुप्रिटेंडंट येवन तेंच्यांनी सगळे पयले आसा प्लेसीस आयडेंटिफाय केल्लेले आसा. हो प्रोसेस आमी स्टार्ट करपाक सोदता आनी तेच प्रमाणे जे फिशरमॅन भावांक जे पावसाच्या टायमार तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेले स्पेशली आमचे देस्तेरो आनी बायणाचे फिशरमॅन हांगा तांकां बोटी डिंगी जी आसा तेंची ती दवरपाक मेळना. सो तांकां ते हांगा वचून खंय तरी बोकमालो वेलसांव खारेवाड्यार अशें व्हरून तांकां दवरचें पडटा आनी सदांच तेंचे त्या लोकां कडेन वाद जाताले जे पार्किंगेक लागून गेल्या कारणान. सो आयज खंय तरी गव्हर्मेंटा कडेन कंटिन्युअस फॉलोअप करून WRD डिपार्टमेंटान येदो व्हडलो आमचो CBGच्या फाटल्यान थंयसर रिटर्निंग हॉल बांदून 3 मीटर डीप ड्रेजिंग करून तांकां थंयसर पार्किंग करपाक लागून अरावंड एक 400-500 बोटी थंय उरपाक लागून ते फेसिलिटीज केल्लेले आसा, चालू आसा. तेजो बेगीनच्या बेगीन टेंडरिंग जावन अंडर WRDचो हो वयतलो सगळे इन्स्पेक्शन सगळे जाल्लेले आसा आनी हांव ट्राय करता गव्हर्मेंटा कडेन पर्स्यू करून कितें जाता इतले बेगीन पावसाच्या पयलीं मॉन्सून सिजन स्टार्ट जावच्या पयलीं हे काम कंप्लीट जावचें म्हणून. बट आमचो प्रयत्न चालू आसा आनी हे एकदां जालें काय म्हाका दिसता फिशरमॅनाचो जो एकदम मेजर जो इश्यू आसा पळय तो खंय तरी सॉर्ट आवट जातलो असो म्हाका दिसता. कित्याक तांकां एक पळोवपाक गेलेले आयज फिशरमॅनांक खुबशे त्रास जाता हांगा. हांव जाणा पर्सनली जे त्रास ते काडटा ते हांगा. कित्याक आयज बायणा बीचूय हो आमचो हायवे येयल्या कारणान होवूय जागो नॅशनल हायवेक गेल्लो आसा. सो तांकां जागो मेळपाक सुद्दां खूब डिफिकल्ट जाल्लेलो आसा. आयज तांकां दुसरे कडेन जागो दिलो जाल्यार तांकां ते वायबल ना. कित्याक जो फिशरमॅन दर्या देगेक काम करता ताका दुसरे कडेन जागो दिवन फायदो ना. सो हांगा खंय तरी सोल्युशन काडपाचो हांव प्रयत्न करता गव्हर्मेंटा कडेन. म्हाका पूर्ण खात्री आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ अवर एबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच आमचो मिनिस्टर फॉर फिशरीज डिपार्टमेंट सर नीलकंठ हर्णकर. सो हे दोगी जाण मेळून आमकां खंय तरी मुरगांवच्या फिशरमॅनाक लागून प्रयत्न करतले आनी तांचो सदांच म्हाका कंटिन्युअसली सपोर्ट मेळ्ळो आसा. परत एकदां हांव मिनिस्टराक नीलकंठ सराक धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टराकूय थँक्यू म्हणपाक सोदता. इन्स्पेक्शन जालें कितें जालें इन्स्पेक्शनाचें? एक्चुअली जशें सरान सांगलें की दोनूय एसोसिएशनाचे डिमांड आसले म्हणजे फिशरमॅन लोकांचे डिमांड्स आसले की तांकां ते नेट बेंडिंग शेड रॅम्प जे बेजीक नेसेसरी इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटीज जाय पडटा पळय ते जाय आशिल्ले तांकां. प्लस तांकां मागीर ऑप्शन शेड मागीर बोट रिपेरींग यार्ड. सो हे 4-5 तांची गोश्टी त्यांची रिक्वायरमेंट्स आसली. पण सगळ्यान पयली जी गोश्ट आसा ती जाग्याची आसली. सो ताका लागून आमचे एज पर अ रिक्वेस्ट ऑफ द फिशरमॅन आनी मागीर आमचे मिनिस्टर सुद्दां तांचे डायरेक्शन दिलें की वी शॅल गो फॉर इन्स्पेक्ट दीस सायड म्हणजे जागो एक्चुअली तांकां एक्झॅक्ट खंय जाय तें. ताका लागून आमी आयज आयिल्ले आसा. सो आयज आमी ते
2-3 कडेन आमी जागो पळयलो आसा. त्या वाटेन तांच्यांनी दाखयलें की फॉर नेट पेंटींग शेड रॅम्प बी आसलो आनी ऑक्शन शेड. आनी हांगा तांचो रॅम्प हांगसर आतां फक्त रॅम्पा लागूनच जागो आसलो. आतां नेट पेंटींग शेडा लागून आमी प्रयत्न आसा खंय जावं आमी करपाक शकतले ते पूण क्लोज टू द बीचूय आसपाक जाय ते सर हांव ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. सो एज ऑफ नाव अशें दीस इज स्टेटस सांगपाक.